पंचायतीन आनी ज्या ज्या अशें जे इलिगल जे ट्रान्सपोर्ट ऑफिस आहा ही बायपासान आमच्या हांकां पार्किंग ना आनी हे ट्रान्सपोर्ट ऑफिसा लागून लोक हांगा हे वळणाचेर पार्किंग करता गाडयो आनी हे वळणाचेर हांगा जायते एक्सिडेंट जाता तेन्ना पंचायतीन हेंचेरूय बी चड एक्शन घेवची जे इलिगल जी अशी ट्रान्सपोर्ट ऑफिसां आसा हांगा ही सगळी इलिगल आसा ही ज्या ज्या सगळी ट्रान्सपोर्ट ऑफिसां ही बंद करची बायपास रोडार आसा आनी तुमकां खबर आसतलें हे बायपास रोडार सगळी वळणांच वळणां आसा तितून हांगा मोठे मोठे कंटेनर तशेंच मोठे मोठे ट्रक हांगा ह्या वळणार पार्किंग करता हांगा खुबशे जाग्यांनी हांगा पे पार्किंग आसा ते पे पार्किंगाक पयशे दिवचे पडटले म्हणून हांगा ते पे पार्किंगाक गाडी घालिना आनी हे खंय तरी रस्त्यार पार्किंग करता आनी तशेंच हे रस्ते सायडीन खूब घाण बी करून उडयता तशेंच आयज जायते फावट पंचायतीन हांगा पयलू बोर्ड लायल्ले आसा नो पार्किंग म्हणून तशेंच हांगा ट्राफिकेक सुद्दां हांगा लेटर दिल्लें आसा हांगा जे पार्क करता तांकां फायन दिवचें म्हणून आयज तें मातशें एक्शन घेतलें तेजे नंतर हांगा कोणूच लक्ष दिना आयज हे ट्रक वळणाचेर दवरलेले आसा ते सामके लोकांक डेंजर जाल्ले आसा कित्याक रातच्या टायमार वळणाचेर हे ट्रक कांय काळोख आसले कारणान एक टायम हांगा केन्ना केन्ना वळणाचेर लायटी बी सारकी पेटना तेन्ना ह्या लोकांचे रातचे हांगा जायते एक फावट एक्सिडेंट जाता हांव मागता ट्राफीक पोलिसांक तशेंच कलेक्टराक जे ट्रक ह्या वळणाचेर पार्किंग करून दवरता तांकां रात तशे दीस हांगा येवन तांकां फायन मारची तेन्नाच हे ट्रक हांगा खंय तरी पार्किंग करपाचें बंद जातलें कित्याक पंचायतीन बोर्ड सुद्दां लायिल्ले आसा तरी आसतना हे लोक कशेंच आयकना तेन्ना हांकां अशी हजारांनी हांकां ट्रकांक फायन घालची तेन्नाच हे खंय तरी ट्रक रस्त्यार पार्किंग करपाचें बंद जातलें जाल्यार हांकां जाता तितले बेगीन हे ट्रक पार्किंग केल्ले आहा रस्त्यार हे जाता तितले बेगीन पुलिसांनी काडचें जालें तशेंच हांव कलेक्टरा कडेन मागता कलेक्टरान हे असले जाग्यार मातशें चड चड लक्ष घालचें आनी हे ट्रक हांगसरले सगळे काडचे